बांबोळे बरोवन दिले, दुसऱ्या हॉस्पिटलान वचप, मागीर थंयसर पयलीं पयशे घालप, मागीर आपले एकदां सगळ्यांकडे जाना, एक अश्यो आतां सध्या डिसिजीस जाल्ल्यो आसा की व्हेरी एक्सपेन्सिव्ह, खर्चाची बाजू म्हणटा पळय तशी. तेन्ना तूं कितें करतलो? सगळे लोन काडचो पडटा, नाजाल्यार कोणाचें रीण काडचें पडटा. हें करून जेन्ना तूं पयलीं फारीक करतलो, मागीर ती बिलां घेतली, मागीर ते रिएम्बर्समेंट करप. हें तसलो ताण येनासतना कॅशलेस जर कार्ड मेळत जाल्यार बरें पडटलें आमकां. हेचेरूय विचार आमच्या मुख्यमंत्र्यान करून आमकां आमी सबमीट दितलेत, तांकां करून दितले. SBI हो हावसिंग जो पळय लोन आमकां मेळटालो ते बंद आसा. आमचेर असोसिएशनाचेर सामको सगळ्या वाटेन, म्हटल्यार सगळे जो स्टाफ आमचो गव्हर्नमेंट आसा त्यांचो असो प्रेशर आसा की बाबा अजून पर्यंत आमचे मुख्यमंत्री ह्या योजनेक कित्याक चालीक दिना. ही फायल आमी अत्यंत म्हणल्यार इन जी पळय एज पर द प्रोटोकॉल जे पळय आमी लेटर दिवपाक जाय ते आमी दिल्ले आसा. वेळोवेळी आमी उगडासय करीत आसा तांकां. हे आमचो मेन इश्यू आसा. म्हणून हांव मागता की प्रत्येकाचें एक स्वप्न आसता की बाबा आपण गव्हर्नमेंटाक कामाक लागलो तर जाल्यार आपलें एक ल्हानशें घर आसचें म्हणून. हें घर आतां परत हे सगळे जाण विचारपाक लागले की बाबा हें घर आमी केन्ना बांदपाचें, आमकां केन्ना हें आमी बांदतले. जाल्यार बाबा फ्लॅट म्हणात, नाजाल्यार एक धाकटो जमनीचो कुडको घेवन, नाजाल्यार असो कोणाचें स्वप्न आसता ते केन्ना जातलें काय म्हणून आमी तांकां दिता. आमकां मुख्यमंत्र्यांनी फाटलें एका आश्वासन दिलें की आमी रोखडेंच बेगीनच्या बेगीन करून दितले म्हणून. आनी आतां बजेट येयल्ली आसा. हांव मागता की ह्या सगळ्या गव्हर्नमेंट सरकारी अधिकाऱ्यांच्या वतीन, स्टाफाच्या वतीन मुख्यमंत्र्या कडेन की ह्या बजेटीक आमकां गव्हर्नमेंट सर्वंटाक बरो बेनिफीट दिवन, ह्या स्किमी अंडर आमकां बरो लाभ दिवन आमकां तेंच्यांनी हें करचें, जस्टीस दिवचें अशें म्हणून. आनी हांव 110% शुअर की आमचे मुख्यमंत्री आसा हे आमचे असोसिएशनाच्या कामाक सदांच त्यांचो पाठबळ आसता. केन्ना पावले जाल्यार ते करून आमचे घेतात. त्या बद्दल कांय हें ना, शंका ना. हें बेगीनच्या बेगीन आतां आमची बजेट आसतली तेन्ना आमकां हें करून दिवचें. सेकंड थिंग, DSSY आसा, एक हेल्थाचो प्रॉब्लम म्हटल्यार कसो आसा की आमी तेंचे कडेन डिमांडूय दिल्लो की आमकां हेल्थ कार्ड आसा, म्हणजे कोणी DSSYच्या अंडर जी पळय हॉस्पिटलां आसा न्हू त्या पद्दतीनूय आमकां मॉडिफिकेशन करून मातशें दिवचें म्हणून. कित्याक कितें आसलें हेल्थ हें मेन आसा. सगळे स्टाफ असल्या कारणान एकदां लेट आसता, कामाचें टेन्शन आसता, सगळें असल्या कारणान आरोग्यम जनसंपदा म्हणटा न्ही, सो तेजेरूय त्या विशयाचेरूय आमी तांकां एक मॉडिफिकेशन करून आमी सबमीट करपाचें आसा. म्हटल्यार कशें की कॅशलेस आसता न्ही, त्या पद्दतीन खंयसरूय कोण गेलो तर ताका त्या कार्डाच्या प्रमाणे DSSY कार्ड मेळटा न्हू, त्याच्या आधारे जशें मेळटा तशेंच आमकां बेनिफीट मेळचें म्हणून आमी कितें करताले की बांबोळे बरोवन दिले, दुसऱ्या हॉस्पिटलान वचप, मागीर थंयसर पयलीं पयशे घालप, मागीर आपले एकदां सगळ्यांकडे जाना, एक अश्यो आतां सध्या डिसिजीस जाल्ल्यो आसा की व्हेरी एक्सपेन्सिव्ह, खर्चाची बाजू म्हणटा पळय तशी. तेन्ना तूं कितें करतलो? सगळे लोन काडचो पडटा, नाजाल्यार कोणाचें रीण काडचें पडटा. हें करून जेन्ना तूं पयलीं फारीक करतलो, मागीर ती बिलां घेतली, मागीर ते रिएम्बर्समेंट करप. हें तसलो ताण येनासतना कॅशलेस जर कार्ड मेळत जाल्यार बरें पडटलें आमकां. हेचेरूय विचार आमच्या मुख्यमंत्र्यान करून आमकां आमी सबमीट दितलेत, तांकां करून दितले. तो एक विशय जालो. सरेत काम करता तेंचे सांगप आसता तेंच्यांनी अदर ज्या पद्दत पयलीं 2% आसली, सो बजेट आसा कशा पद्दतीन तेंचो रिवर्क काम चालू आसा त्या आमच्या SBIचेर आमच्या मुख्यमंत्र्याचें काम चालू आसा. सो तेंच्यांनी सडनली आतां आमी दिल्ले आसा. सो आमची अशी आसा की दितलेत म्हणून. आमी दिना जाल्यार परत आमी मेळटलेच न्हू तांकां. ओके, पण तुमकां 2 वर्सां आतां तुमी मागणी